नमस्कार, हाँ सूर्यकांत चोडणकर। आज हाँ म्हापसा आसा का अशे बरेच टाइम हाँ मुन्सिपाल्टी जे मार्केट आ त्या ठिकाणी वयता आनी एक म्हाका दिसण्याक येयले की मुन्सिपाल्टी जे हे आसा मार्केट आसा त्या ठिकाणी जवळ जवळ 8-1 महिने जाले ते लादयो ज्यो आसात ते लादयो सकल गेल्यो। लादयो सकल वचपाचे कारण जे लॉकडाऊनच्या टायमार एक ट्रक भितर जे सामान हाडटा माल हाडटा लोकां दुकानदारांक वेपाऱ्यांक ते लॉडाची गाडी ती सकल गेल्ली, लादयो सकल गेल्यो म्हण तशी न्ही। ते लादयो सकल गेल्या उपरांत मुन्सिपाल्टीन तांकां तेंच्या कडल्यान 10,000 घेतलेले आनी 10,000 घेवन ते लादयो सकल गेल्या ते काडूंक जाय आसले पर रिपेर करूंक जाय आसले तो गाडी हे जे गटर जो आसा तो, पण अजून पर्यंत तो दिसना गटर सारको केल्लो आनी 8 महिने जाले तरी तशें आहा आनी तेतूर करून ते जे हे आसा गाडी आपले हे आसा गटर जे आसा गटरान आणखी कचरो साचला आनी थंय वास मारता आनी ते पोतयो वगैरे उडयतात जे कितें आहा कचरो वगैरे कितें आहा ते दुकानदार थंय उडयतात। जे फ्रूटवाले आसात किंवा आणखी कोण आहात ते थंय उडयतात आनी जाम जाता आनी इतको वास मारता थंय। हांव रिक्वेस्ट करता मुन्सिपाल्टी जर का 8 महिने तुमच्या कडेन अशी कामां जायना लादये सकल गेल्ल्यो त्यो उखलूंक जायनात मागीर लक्ष खंय आसता तुमचो आनी काहीशे जे शॉपां आसात ती शॉपां तारी कडलोय विषय घेता तुमच्या कडेन। तारी कडलो विषय असो आसा की ते जी तारी कडली न्हंय आहा ती न्हंयच्यान थंय जी शॉपां आसात मुन्सिपाल्टीच शॉप आसात ती मुन्सिपाल्टी शॉपां ती घाण जी सकल देंवतात ती तारी कडल्यान गणपती बुडयतात थंय सुद्दां तसोच विशय आसा आनी तेंच्यांनी चेंबर जो तांकां दिवंक जाय मुन्सिपाल्टी अंडर ते बांदूंक जाय ते बांदले ना पण मुन्सिपाल्टी तेंच्या कडल्यान भाडें व्हरता वेळचे वेळ अशें आहा। मुन्सिपाल्टी खंय लक्ष घालिना ते फक्त आपलो पयसो घेवचो काम करता आनी कांय ना। हांव शेखर नायक उलयतां, हांव आतां म्हापसा मार्केटान आहा। म्हापसा मार्केट म्हणजे म्हापसा बाजाराच्या ऑपोजीट। मेन म्हणजे कितें की हांगा 6 महिन्या पयलीं एक लोडाचो ट्रक महाराष्ट्रासून येयलो माल घेवन येयलो बाजारांत तेन्ना तांकां एलावड आहा भितर येवपाक सकाळीं फुडें। तो लोडाचो ट्रक हांगासर रोमलो रस्तो भितर गेलो आनी ट्रक गेलो भितर मिस्टेक रस्त्याची रस्तो सारको ना म्हणून ट्रक भितर गेलो कितें म्हणल्यार मुन्सिपाल्टीन थोडें परतें केलें की ताका 10,000 रुपया फायन घातली ट्रकवाल्याक ते कडेन 10,000 रुपया वसूल केले। आयज 6 महिने जाले तेजे 10,000 तुमी घेवन हें आहा तशेंच आहा हेजेर कांय काम जावंक ना ह्यो लादी भितर गेलो जाल्यार तश्योच आहा आनी आतां हेजी परिस्थिती अशी जाला की हें डस्टबीन जाल्लेलें आहा। हे सगळे हांगासर जितले कोण कोण बसता हांगा वेंडर ते सगळे हाडून हांगा उडयतात दिसता तुमकां हांगा पोती उदक आहा आनी गुडखा खान तुकपाचें एक हें जाल्लेलें आहा हांगासर येता ही एरिया जाल्लेली आहा। मुन्सिपाल्टी जर हें करिना काम फुडें फुडें हांगा डस्टबीन जातलें तुमी पयशे घेतलेले आहात कितें हें मातशें बेगींतल्या बेगीन करपाचें म्हूण मागता तुमच्या कडेन कितें हें अशेंच आहा। आनी शुक्रारचे हांगा लोक आसता इतले की लोकांक चलपाक त्रास जाता कितें बायलां बिलां जाणटी बायलां बी भितर पडपाक शक्यता आहा आनी दोगां तिगांनी म्हाका सांगलें की पडली बी भितर पांय वचून कितें सायडीक चलतना कित्याक फुडें वेंडर्स बसतात प्राण आनी फुडलो जागो मातसो ओपन आसता तेंचो पांय भितर वयता ती सामकी पोंदाक पडटात म्हूण कितें हेजेर फाल्यां कितें जालें जाल्यार जबाबदार कोण हाका कितें ताका लागून हांव परतें एकदां मुन्सिपाल्टी कडेन मागता की हें मातशें बेगींतल्या बेगीन करा दाखयता ताका 6 महिने जाले आयज तेजे 10,000 रुपया तुमी घेतलेले आहात ते पयशे हाका मोडांनी करून उडयात ते। थँक्यू।